रियल इस्टेट लॉबीचो मुंडकारांचे जमनीचेर डोळो. मांद्रेचे कॉन्क्रीट जंगल जावपाक दिवचो ना. जीत हेडॉन विशयाचेर मगोचो तेंको मेळना सध्या. पक्षा बरोबर फुडलें फुडें. बीजेपीक हारोवन अलायन्स बरें. पंजाबा प्रमाण गोंयांतूय हाडूंक यत्न. दिल्ली आप सरकार पडल्या उपरांत गोंयच्या आमदारांचे गोंयांत आपाचे फुटप्रिंट वाडोवपाचे वक्तव्य. 3 वर्सात 1154 तोपयांचेर एक्शन. 55 लाख फायन. दर्यादेगेर सोरो पिवन 792 जाणांचेर कारवाई. 15 लाखाची फायन. टुरिझम खात्याची लेखी जाप. प्रधानमंत्री धनधान्य कृषी स्किमेत गोंयचोय करचो आस्पाव. जलशक्ती स्किमीचे गोंयांत प्रोजेक्ट जाय. केंद्रीय बजेटा उपरांत बाबा धेंपेची पीएमओक चीट. खांब्यावेल्यान दुसऱ्या खांब्याचेर केबल घालूंक लायटीचे खातें परमिशनां दिता. झाडा वेल्यान केबल खांब्यार घालूंक मेळना. ईईची शिटकावणी. प्रकरण एनजीटींत वच्चें शिनाल. गोवा बोर्डाच्यो 12वेच्यो परीक्षा सुरू. 10 फेब्रुवारी ते 1 मार्च मेरेन परीक्षा. 17,000 मायज विद्यार्थी परीक्षेक. 20 केंद्रांनी परीक्षा. स्मार्ट सिटीच्या तिसऱ्या फेजीच्या कामाक पणजे 5 रस्ते येरादारीक बंद. 9 फेब्रुवारी ते 28 फेब्रुवारी मेरेन रस्ते बंद. येरादारी डायव्हर्ट. डिसेंबर 2025 मेरेन तिराळेचें उदक मोठ्या प्रमाणात वापरूंक मेळटलें. उदक पणजे हाडपाचो प्लॅन. डब्ल्यूआरडी मंत्री उलयलो. मांडवी पोना सावन पायपलायनीचो विचार. प्रयागराजांत संवसारांतलो सगळ्यांत मोठो ट्राफिक जाम. 100 किलोमीटर मायज ट्राफिक जाम. 5 किलोमीटर प्रवासाक 5 वरां. कितलेशेच गोंयकारूय शिरकले ब्लॉकांत. भारतात डम्पिंग फेर वाडयिल्ल्यान अमेरिकेत आयात जावपी स्टिलावेले आयात कर 25% वाडोवपाचो डोनाल्ड ट्रंपाचे संकेत.